ताळयो मातशे सगळ्यांनी. बारीक मॅडम ना ना दोतो ना ना एकदम की बायलां मनशां सगळ्यांक दिता आनी आपूण खावपाक विसरता ताका 12 जाता च्या पिवपाकूच. तो डायट सारको जायना, कळ्ळें न्हू. सो हांव मागता की प्रत्येक जाणांनी हे लक्षान घेवपाक जाय की बायलां मनशां म्हणजे आपलें आरोग्य सारकें आसलें जाल्यार आपल्या फॅमिलीचें आरोग्य सारकें आसता आनी तांकां सारकें दवरूंक शकता. सो आनी तेजेरूय मागता की जो हजबंड आहा तेणी आपल्या फॅमिलीचें आपलें लक्ष दिवपाचें. कारण आयज आमी पळयता की खुबशे स्ट्रेस वाडल्या, कळ्ळें न्हू. स्ट्रेसान लोक आपूण इतल्या घाईन चल्ला की कोणाक कळना. आतां पळयता वयता मनशाक एटॅक येता आनी कितें जाता. सो आमच्या कडेन पयशे ते सगळे आसतले. हांवूय हेल्थ इन्शुरन्सान आहा, हांवूय एक इन्शुरन्स सेक्टरान काम करता. आमी पळयता की कोविडाच्या टायमार लोकांनी कशे पयशे लोकांचे केले, आपली सेविंग्स दवरलेले ते, कळ्ळें. प्रत्येक जाणांनी आपले हेल्थ चॅकअप करपाकूच जाय. प्लस गव्हर्मेंटाचे जे स्किमी आसा, इन्शुरन्स सेक्टर आहा, थोड्यांक जाता तेणी प्रायवेटाचे, हे सगळ्याक करपाक जाय. आपल्याक प्रोटेक्शन करपाक जाय. नाल्यार तुमचे सेविंग्स तुमी दवरला ते सगळे हेल्थाक वयतले. हेल्थ इज वेल्थ आमी म्हणटात, पण आमी तेचेर लक्ष कमी दिता. आमी चडशे वेल्था कडेन वयता. डोंट मायंड, आमी वेल्था कडेन वयता पण हेल्था कडेन लक्ष दिना. हेल्थ सारकें दवरता जाल्यार तुमचें वेल्थ सारकें उरतलें. सो म्हाका हांगा पयल्या वेळार कपील आनी बाकीचे सगळ्यांचे देव बरें करून दिता. जय हिंद, जय गोवा. सगळ्यांक देव बरें करूं. गूड मॉर्निंग. डॉक्टर चिन्मय वाघ आनी म्हाका दिसता जर्नी ऑप्टिक्स आनी बायो प्लस कॅमिक्स हेंच्या मार्गान म्हणजे ज्या ऑर्गनायझेशनान हे कॅम्प केला, व्हेरी इम्पॉर्टंट. आयज आमी पळयता की प्रत्येक लोकांक आपल्या जिवाची काळजी घेवपाक जाय आनी आसा पण आमी घेवंक पळयना. एक तर आमचें डायट सारकें नासता, नाल्यार ह्या युगान म्हाका दिसता लोक घाईन आपल्या पयलें काम करता आनी आपल्याक इग्नोर करता. स्पेशली महिला वर्ग जी घरान सगळ्यांचें आरोग्य पळयता, सगळ्यांक जे जेवण खाण हितून इतली बिजी उरता की ताका आपल्या आरोग्याचे काळजी घेवपाक टायम मेळना. सो हांव रिक्वेस्ट करता तांकां, तेंच्या भुरग्यांक, तेंच्या हजबंडाक आनी तेंचे जे फॅमिली आहा तांकां. कारण बायलांचें म्हणटा पळय तें आरोग्य मेन इम्पॉर्टंट आनी तेंचेर लक्ष दिवपाची गरज आहा. ते घरान तेंचे खंय जाले हल्ले जाल्यार आमचें सगळें चलता. ओके. सो बायलांनी पयलीं आमी पळयता की आमची आई नाल्यार आमची आजी बी पळयताली कितें पयलीं घरान चूल हे केले उपरांत आपूण कितें तरी खाताले. फर्स्ट ऑफ ऑल आणि बरें दिसलें की यंग भुरगे तुमच्या सारके कपिला सारके की एक समाजा खातीर कितें तरी करूंक सोदता. जर थंय फ्री कॅम्प केला हेजो तर तुमी तेजो उपभोग घ्या. कारण आज हेल्थ इज वेल्थ म्हणटा तशें. आनी मेन डोळे आनी हे सगळें तेतून आसा. तेंच्यांनी फ्री ब्लड शुगर मॉनिटरींग केला, ब्लड प्रेशर, डिवॉर्मिंग टॅबलेट्स तुमकां फ्री दितात, BMI इंडेक्स तुमी पळया तुमचें सगळें. सो हेचो लाभ घ्या केन्ना. आनी तेणी खूब हेच्या पयलीं खूब फावटी हे केले कॅम्प केले अशेंच फ्री. हेज्याय फुडें तो करूं दी ताका, अशी देवाची हे आसूं दी ताका
बेस्ट ऑफ लक म्हणटा हेजे फुडें ताका करपाक देवान ताका ताकद दिवनी. थँक्यू सो मच.